कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. You are already exposing the beach to air pollution. The reason is because all the kind of mixed waste that is dumped over there is overflows from the containers. And when the containers are collected and cleared or whatever they do once a week or twice a week as per their own decisions, the amount of garbage that is dumped around these things is not cleaned up, with the result that it's such a terrible public nuisance. Not only that, imagine we are asking tourists to come and visit our state, and we want high-end tourists to visit a state where the beaches itself are full of garbage. Why is this garbage being collected and dumped over here all opposite the Colmar Hotel? Issue जाल्लो तो गार्बेज आनी आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन विचारलें. आतां ती प्लेस ट्युरिजमाची. आमचे सायडीन आमचें कलेक्शन आमचें सेपरेट एमआरएफ आहा. सो ट्युरिजम म्हणटकीर ट्युरिजमान तें चोवपा जाय न्हू, बींग एन आयकॉनीक बीच. आतां तें वेस्टिंग बीन्स पसून तेंगे वेस्टिंग आयलो आहा. आतां तेंगे तें मॉर्निंग कलेक्शन जाता, इवनींग ते डिस्पोज करता. डिस्पोज करताय ते ना न्हू, तें तेंगा दोन पयलीं बोर्ड बी जायना, ते डिस्पोज करताय. The contractor also have confirm आनी चलाय तें कडेन. म्हळ्यार फकत कितें, आयकॉनीक बीच आनी कोलमारा एश जाता म्हणटरी तें सगल्यांचे नदरे वयता, लोकांचे, कोणाचे. आतां ट्युरिजमान पसून बरे भशेन तें बांदून ना इन अ सिस्टमॅटीक वे, बरें करून दिसत ते भशेन बरें पॅक कोण बरें दवरलें जाल्यार कोणाचे मागीर इशू ना न्हू. Only thing, we can request the tourism department, dispose ते करताय ना न्हू, पूण in a good way dispose करचें न्हू आनी बरें तें अशें करून बांदून करून कितें एक एप्रुवल दिवन बरें बिचीचेर तेंक स्टोर करूंक जाय. हांवूय अंडरस्टँड जाता, कित्याक शेक ए लायनी आहा, आख्खी एरिया तेंची. कोनशा पसून आयले आसात तेमी, पूण ते मागीर तेंका व्हरोन ते डिस्पोज थिंग ऑन स्टोरूय करूंकूय तेंका प्रॉब्लम. सो हें लागीं पडटा म्हणून तेणी तें हिंगा दवरलो आहा लागीं पडटा म्हणून. सो लागीं पडटा म्हणून केलें म्हणून कांय प्रॉब्लम ना, पूण ओनली थिंग म्हणजे इसकोन तें बरें करून बांदून हाडलें, शेड बी बरें करून लायलें आनी मागीर बरें करून डिस्पोज केलें जाल्यार कोणाकूय प्रॉब्लम ना.